वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, आयचो आमचो विशय जेजू भाशेन समाजाचे देगेर आसलेल्यांक काकूत दाखोवया. आनी ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्ता आसतना सोबार प्रश्न म्हज्या मनांत आयले. हे देगेर आसलेले कोण मनीस काय आनी ते देगेर कित्याक आसात काय, तांकां देगेर कोणें घातल्यात काय, हे भशेन सोबार प्रश्न तुमच्याय मनांत येतलेच. आनी नियाळ करीत जाल्यार एके भाशेन ती संवसारी वाटेन चलतात आनी एकलो बरयणार तो असो बरोवन म्हणटात की जांच्या जिवितांत जेजू ना, जेजूचें आसणें ताणें अणभवूंक ना, तींच घोडी देगेर आसात वो सांडलोली आसात तो अशें म्हणटा. आनी हे भाशेन ही मनशां घोडी ती संवसारी वाट चलता आसतली ओ संवसाराचे शिकवणे प्रमाणे आपली जिवीत वता आसतली, जावं ती सांडल्यात जावं ती निराशेपणान बोडल्यात, असले तांचें जिवीत जाल्लें आसा. आनी हें सोजमून घेवंक आमी एक ल्हानशें एक उदाहरण आमी घेवया. आमी सगल्यांनी ऑरेंज आमी खाल्लां आसतलें आनी ऑरेंज खाता आसतना आमी ताची कात काडून तें आमी सोलून तें आमी खाता. आनी हेंच घेवन हेंच ऑरेंज घेवन आमी एक एक्सपेरिमेंट आमी करुया. जोरी तर हें सोल्लोलें ऑरेंज उदकान घालीत जाल्यार हें ऑरेंज बुडटा वो तें उफेता. तें ऑरेंज बुडटा म्हूण आमकां सगल्यांक खबर आसा, कित्याक काय ताका भायल्यान तें कवर ना वो ताका कात ना म्हूण आमकां खबर आसा. देखून हें ऑरेंज उदकान घातल्या उपरांत तें बुडटा. पूण आख्खें कवर आसतलें ऑरेंज जर तर आमी तें उदकान घालीत जाल्यार तें बुडना म्हूण आमकां सगल्यांक खबर आसा, कित्याक हेंच ताची कात, हें कवर ताका तें उदकान बुडोवंक ताका दिना. आनी हो बरयणार म्हणटा की ही भायली स्कीन ओ हें कवर जावन आसा आमचो जेजू क्रिस्त. जर तर आमी संवसारांत आमी आसां तरी आसतना तो आमचे बरोबर आसा, देखून आमी संवसारांत आमी बुडोवंक आमी शकना. देखून वी आर इन द वर्ल्ड बट वी आर इन क्रायस्ट. हें आमी सोजमून घेवंक आमकां सगल्यांक आमकां आयचो विशय आमकां आपयता. आनी जेन्ना आमच्या जिवितांत जेजू ना म्हणटकूच आमी संवसारी वाटेन आमी बुडटा, आमी संवसारी वाटेन आमी सांडटा म्हूण आमकां सगल्यांक खात्री आसा, आमकां सगल्यांक थावें जाल्लें आसा. देखून ही मनशां ती देगेर आसात म्हूण आमकां गोमता. आनी असल्या मनशांक जेजू जिवीत दिवंक, असल्या मनशांक जेजू मोग दिवंक ह्या तो संवसारांत आयलो. आनी ताणें कितें केलें काय, पयलें म्हणल्यार जीसस टूक द बर्थ ॲट द मार्जीन. म्हणजे जेजून देगेर ताणें समाजाचे झोल घेतलेलो आसा. न्हय पालासीन पूण गोरवाच्या गोट्यान ताणें जुल्म घेवन ताणें आमकां सगल्यांक ही ल्हानविकाय दाखोळ केल्ली आसा. आनी भशेन ताणें देगेर आसलेल्यांक ताणें हो मोग, ताणें ही काकलूत दाखोळ केल्ली आसा. दुसरें म्हणल्यार ही लीव ऑन द मार्जिन्स. म्हणजे जेजू केरी भशेन आपले मिसांव, आपलो भौशीक वावर ताणें देगेर असो ताणें करून दाखोळ केल्लो आसा. जावं ती पातकी, जावं ती घातकी, जावं भायर जाली गोरीब दोन वसुंदार, ह्या सगळ्या ताणें हो वावर केल्लो आसा.
ताणें मिसांव फुडें व्हेल्लें आसा आनी ताणें आपल्या आसण्या उद्देशी तांकां मोग दिल्लो आसा हें सगल्यांक आमकां ठावें आसा आनी तिसरें म्हणल्यार ही डायड ऑन द मार्जीन म्हणल्यार जेजू कितें भाशेन मेलो खुर्साचेर आनी त्या काळाक खुरीस जाणो आसलो सगल्यांक आमकां नदीची खुणां आनी खुर्सार कोणाक मारताले काय खुर्सार मारताले चोरांक वायटकारांक आनी असलें मरण घेवन जेजून केले भाशेन ताणें आमकां सगल्यांक सोडवून फावो केल्लें आसा आनी ही सोडवून घेवन हें हातयार घेवन आमी ताची सगळीं काकूत आमी अणभवता असलेंच जिवीत आमच्या भाग्यवान अशें ताणें जिवीत जियेल्लें आसा ताणें व्हडपण सोडून दिलें ताणें गिरेस्तकाय सोडून दिली ताणें पालास सोडून दिली हे भाशेन तो देगेर आसा सगळें तो थंय गेलो थंय तो रावलो भोंवलो आनी ताणें तांकां जेजूक वाटलो म्हूण तांकां सगल्यांक देग दवरता आनी ताचो मुखेल हेतू ताची मुखेल एम जाल्ली म्हणल्यार टू गीव क्रायस्ट टू दोज हू आर एट द मार्जीन म्हणजे जे कोण सांडलेले आसात तांकां जेजू वाटूंक ताचो मुखेल हेतू जाल्लो आसा आनी हेंच आमकां आयच्या वाचपांनी आमकां पळोवंक मेळटा कितें भाशेन जेजू आपल्या शिसांक हेंच तें मिसांव दिता तें म्हणल्यार सांडलोले सवे तो तांकां देख घेवन आनी तांचे सगळे तो वचून तांकां तो उलो कोत्ता आनी भाशेन थंय गेल्या उपरांत तांकां सुर्गेचें राज वाटूंक वायटकारांक बरी करूंक मेल्ल्यांक जिवंत करूंक कोडकारांक नितळ करूंक देंवसार काडून तांकां धाडटा हे भाशेन जेजू आपले मिसांव फुडें व्हरूंक तो शिसांक धाडटा आनी आयच्या पयल्या वाचपान आमकां मेळटा की देवाचे वाटेर चल्ल्या उपरांत देव आमचे सगळें तो ओस्तोरिया कोत्ता म्हूण तो आमकां दाखोवळ कोत्ता आमी फकत भावार्थ दवरूंक तो आमकां सगल्यांक आपयता तर मोगाळ भयणी बांदून आयच्या दिसा आमी आमकांच विचार करुया हांव म्हज्या जिवितांत सांडलां काय म्हज्या जिवितांत खरेपणी देवाचें आसणें आसा काय जेजू म्हज्या जिवितांत आसा काय तर आमच्या जिवितांत खरेपणी जेजूचें आसणें आमी वळखून घेवन जेजूशी येवंक आमी सगळीं वावरुया आनी दुसरें म्हणल्यार आमच्या जिविता उद्देशी आमी जेजूचे रूपकार जावं ताचे गोवाय जावं आनी जी कोण सांडलेली आसात जी कोण देगेर आसात तांकां आमी जेजूशी हाडूंक आमी सगळीं वावरुया हेंच आमकां मिसांव ताणें आमकां सगल्यांक फावो केल्लें आसा तर तो जेजू हे विधीर येतलो तर ताचें आसणें वळखून घेवन आमच्या जिविताक आमी भेटोवया आनी आमच्या जिविता उद्देशी ताचें काकूस्तान दिवंक आमी सगळीं वावरुया